उसगांव फोंड्या MRF कंपनींतल्या 250 पदां खातीर सिंधुदुर्गांत मुलाखती म्हूण न्यूज व्हायरल जाताच गोंयांत बोवाळ। ह्या प्रकरणा वयल्यान विरोधकांचो सरकाराचेर फार। हो बोवाळ जाताच व्हायरल न्यूज फटिची म्हूण कंपनीन मुख्यमंत्र्याच्या OSDक बरयले। हे पळयात MRFचे CMO कडेन जाल्ले ऑफिशियल कम्युनिकेशन। हे प्रकरण विजय सरदेसायान ट्वीट करून एक्सपोज केले। MRFचे पत्र पळयताच विजय आपूण खरेच सिंधुदुर्गान MRF कंपनीन 250 ट्रेनी पोस्टांक मुलाखती दवरल्या म्हूण विजय पुरावे घेवनूच मिडिया मुखार पावलो। सिंधुदुर्गाचो मनसेचो अध्यक्ष धीरज परबा बरोबरचो ऑफिशियल मेलाचो स्क्रीनशॉट घेवन आमचो धीरज परब म्हणून तांचो जिल्हा अध्यक्ष म्हणजे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट ताणें हें सांगलां की आमी हें ऑर्गनायज करता। आतां हें आमी बोवाळ केलो, मुखेलमंत्र्यान तें बंद करूंक जाय आशिल्लें आनी हें भायर तुमी घेवंक शकना। आनी IPPच्या कायद्याच्या खाला वायलेशनाक कितें जो पनिशमेंट आसा तो MRFान दिवंक जाय आशिल्लो। आतां जालें कितें, MRFान मुखेलमंत्र्याच्या OSDक एक मेल घाली की हें सगळें कितें येता तें सोशल मिडियाचेर फॉल्स आनी आमी फर्मागुडीच इंटरव्यू घेतात। म्हळ्यार अर्थान म्हाका एक पिशेण सोन्यान घासमाक जाला आनी हांव मदींच असो उठला आनी MRFच्या फाटीक लागलो। हें हाजो अर्थ असो जाता, सरकाराक गोंयचो प्रायवेट सेक्टर भिना। ते जाणा की सगळ्या कामांक गोंयांत एक मेन्यू कार्ड चालू आहा, इतले पयशे दी, काम करून घे। MRF म्हणटा ताका परमिशन हांव मंत्री आसतना हांवें दिल्लें। कित्याक दिल्लें? हे असलेंच आसतलें, IPPचेच क्लियरन्स आसतलें। IPP म्हळ्यार डजंट काम अंडर टावन प्लॅनिंग, पूण जावन सुद्दां तांकां हेल्प केल्लें आमी कित्याक ती लोकल एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करची। भायल्यांक गोंयान हाडून सेटिंग करता, गोंयकारांचेर अन्याय म्हूण आरजीचो मनोज परब उलयला। MRFान क्लॅरिफिकेशन दिलें की हे फेक आसा म्हणून, पूण मागीर तेंचो जो प्रेसिडेंट आसा तेणे तो मेल तेंचो आउट केलो की MRFान तेका 9 सप्टेंबराक कन्फर्मेशन दिलें आनी तेंच्या सायडींच्यान कोण कोण थंय वयतलो ते अटेंड करतलो आनी तेका थँक्यू म्हटलें आनी हो जॉब फेअर करपाक अप्रुवल दिलें। आनी हेच्या वयल्यान MRF हेंची फटिंगपणां आसा पळय ती एक्सपोज जाल्ली आसा। हे अशेंच न्हू, हेच्या पयलीं कितलेशेच जॉब फेअर महाराष्ट्रान ह्या कंपनींनी केल्ले आसा, हेच्या पयलीं फार्मास्युटिकल कंपनींनी केल्ले आसा। आमी 2018च्यान सांगता की हे जे कंपनीज आसा हे गोंयकारांक फटयतात, गोंयचो रिसोर्स यूज करतात, गोंयची जमीन यूज करतात, गोंयकारांक फटयतात, गोंयचें उदक यूज करतात, गोंयची लायट यूज करतात, गोंयचो ट्रान्सपोर्ट यूज करतात, सगळे गोंयचे यूज करता आनी जॉब काडटा तेन्ना भायल्या लोकांक दिता। हाज्या वयल्यान एक प्रश्न उप्रासता तो म्हळ्यार ही नोकर भरती केंद्र सरकाराच्या अप्रेंटिसशिपार जाता जाल्यार त्याच राज्यांतल्या नागरिकांक जॉब कोटाचो फायदो घेवपाक मेळटलो काय ना। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट।